Like, subscribe, and get notified. Babaci, Anaci, Anatomitra, Tunacina. Ancio Sonia Gesù Cristo ci porta, per solo Anatomitra, Tunacina, Dolci, Sonia सगळ्यांक तुमकां राजा मिस्टेका असोसिएशन नांवाच्या सगळ्यांक मागीर मोगाचो येवकार दिता. आयज आमी राजा मिस्टेका सायबीण मायचे फेस्त समोरला. आमचें असोसिएशन आसा राजा मिस्टेक असोसिएशन आनी गुड शेपर्ड. सगळ्यांनी मेंबरांनी मेळून हें फेस्त आमी केलां. आमी मागलां आमचे गोंयचे पासत सगळ्या पासत आमचे मायेचे पासत आमी सदांच मायेचे मोगान आसूं. आनी हें आमचें असोसिएशन आसा तें बरे भाशेन चलोवंक आमकां सगळ्यांक कृपा जाता आनी बळ दिवंक. सगळ्यांक तुमकां आनीक एक फावटी राजा मिस्टेका मायेचें फेस्त वरवीं दिता आनी बरें मेळटा. देव बरें करूं. Inacio for Herald TV. Watch on Herald TV.